नमस्कारू हांव अनुपमा भट आमगेले शेड्रसा कुकिंग चॅनला पुरा जनाक स्वागत हांग पळयाची हांव चट्टवरो पापडी म्हणून म्हणटाची काल रात्री ती बदगला हांग एक जीव कडगी शिनून दवरता साल काणू आतां जे एक लायक एक वाग कोरी हांवें जी चट्टवर आनी जीव कडगी घालून भारी टेस्ट दोनीचें कॉम्बिनेशन आतां कशें करचें म्हूण पळया फस्ट हांव एक चमचे नारळेल तेल होवन करता आनी एक 7-8 बेडगी मिरसांग आनी तिखसाणे जावका जाल्यार एक 3-4 गांवची मिरसांग बेडगी मिरसांग कलर विचाक आनी मासोल चड जाता बेडगी मिरसांग चड घाल्यार ते दोनी ओटू करून रोस्ट करून काडून घेता तेच कायले भितर ओपास एक 2 चमचे तेल घालता आनी हींग घालता हींग लायक फुलका तो चड तो हींग घालका अवरोय जीव कडगी दोनी गॅस म्हूण म्हणटा हांवें तशें हींग घाल्या बारी लायक आतां हींग फुलच्या स्टार्ट जातना हाका हांव 2 चमचे उडदा दाळ घालता बरी 2 चमचे घाल्या आनी 1 चमचे कोथंबीर घालता आनी लायक करून रोस्ट करूसर करता आनी ताका तेन्नाची 1/4 चमचे मेथी घालता आनी 4 बगय ओटोची भाजून घेता आनी जे मेथी पटपट जाता अशें उडदा दाळ आनी कोथंबीरीचे कलर चेंज जावन लायक गोल्डन कलर येता ते गोल्डन कलर येता आनी मेथी ताजी ओटोची भाजून सम पटपट येता हिंगाचे पुरबोळ येता इतलें जाता ना समज एक 2 टेबल स्पून सोय घालता हांगा ही सोय घालेल तितले ताजी क्वॉन्टिटी चड जाता आमगेले सोंग्याचे तशें हांव 2 टेबल स्पून सोय घाला हांव एक 4-5 जनांक करता अशें आतां पळय ती सोय मस्त तांबडी आनी कोरका म्हणना जस्ट ड्राय जाल्यार आतां ती मिरसांग भाजिली घालता आनी हाका एक राजा वळ्या तितले म्हणजे 6 वळ्या तितले चिंचाम घालता हांगा इत्याक म्हळ्यार हांव टोमेटो घालचें आसा टोमेटो पुरो हांव शिनून दवरला हांगा आतां हांव एक ओपास एक 3-4 चमचे तेल घालता वागा चड ते तेल घाल्यार रुची जत्ते 3-4 चमचे तेल घालून तातूंत भितर 1 चमचो सासम घाल पटपट जातना करबेव घालता करबेव घाल जाता पळयाची टोमेटो सम व्हड 3 लायक पिकलो टोमेटो घालता हे टोमेटो घाल्यार बारी रुच जाता वागू आतां तुमगेले टोमेटो ना म्हूण जाल्यार घालका म्हूण ना चिंचबागचे क्वॉन्टिटी चड केल्या जाल्यार टोमेटो घालचे गत्य ना जस्ट पण्ण घालचे न्ही आमी ते जीव कडगिनी पुराय घाल्या जाल्यार टोमेटो इश्ट ना जाल्यार घालका म्हूण ना आतां टोमेटो लायक करून एक 2 मिनट फ्राय करचे आनी आमी शिनून दवरलेले जीव कडगी घालता आतां हे जीव कडगेनी टोमेटो चिके शिजूका आमी अवरो कुकरान दवरून शिजोवन काडला हांव हांगा अवरा जोट घाल्यार मस्त वेळ वता अवरो शिजच्या लेट आसा देखून अवर कुकरान भितर 3 सीट काडून 5 मिनट दवरून शिजोवन काडला हांव हांगा आतां पळय हाका थोडे उदक घालून धांकून एक 5-6 मिनट शिजयता मीठ घाल न्ही आमी हाका खंय आतां पळय चिक्की जीव कडगी टोमेटो पुरो मेळना इले म्हणटना आमगेलो अवरो शिजोवन रेडी जाला हांगा आतां अवरो घालता हांव हांगा शिजोवन दवरलेलो अवरो हाका घाला ताका थोडे उदक आसा आतां ह्यो अवरो आनी हे जीव कडगी पुरो लायक करून चाळून घेता आनी मीठ घालता हाका जावका जाल्यार आमी अवऱ्याक कडगेक खंयच्याकय मीठ घाल न्ही आतां जावका जाल्यार तितलें मीठ घालता आनी लायक करून मिक्स करून घेता आतां खंयच्याकय मीठ घालनी न्हू पुरो चेप्पे आसा आतां आमी हाका मासोल घाल्यार ते पुरो तशी आसता अवरो मीठ तांडून घेना ते देखून मीठ घालून हें समज एक 5 निमिश धांकून लायक करून कतकत हाडका सान करून उज्जो तेन्ना ते कतकत येतना ती कडगी ते अवरो पुरो लायक मीठ तांडून घेता अशें हाडून हांवें भाजून दवरलेले लायक स्मूथ पेस्ट करून मासोल करून घेतला हांव हांगा आतां हाका मीठ पुरो तांडून घेतलें आतां आमी ते वांटून दवरलेले मासोल हाका घालता हांव लायक करून मिक्स करून लायक स्मूथ पेस्ट जाता ते म्हळ्यार उडदा दाळ घाल्या न्हू हाका आतां हांव मिक्सर आयदन लायक करून धुवन घालता हाका वो वागू आमी शिजता खंय खावेत जेवयेत सायडाक घेवन पोळ्याक पानपोळ्याक शेवयेक पुरो लायक जाता वो वागू पण आतां हांव मिक्सर आयदन धुवन घाल्लें आतां आनी हाका मासोल लागू का आतां आमी मीठ घालें लायक लागला हाका आतां आनी तिखसाणें येवका न्हू आतां ते अवऱ्याचे सोल दाटन ते देखून हाका समज तो मासोल लागू का जाल्यार हो उज्ज सुरवें आमी उज्ज होड करून लायक करून खतखत हाडून सिम करून सम एक 5-6 मिनिट धांकून दवरका लायक खतखत हाडोका त्या म्हळ्यार ते अवऱ्यान ते ताजी तिखसाणी सम तांडून घेवका जाल्यार मात हो वागू रुच जाता पण हांव आतां एक चाळून घेता वापास आनी वापास तशी धांकून वापास एक 5 मिनिट खतखतयता
तेन्ना तेला एक मिरसांग मीठ पुरो उरो जीव कडगी पुरो तांदून घेतली. आतां चेडतो कोथंबरी पल्लो कटकोन घाला रे आमगेले उनु उनु भारी टेस्टी जावन आशिल्लें. आमगेले पापडेनी जीव कडगी घालून आशिल्लो वाग हांगा रेडी जालो. तुम पुरो जन कोण पळयाची भारी लायक जाता. तुमकां इश्ट जालो म्हण जाल्यार आमगेले शेड्र रसा कुकिंग चॅनल पुरो जन सबस्क्रायब करा. तुमगेले फ्रेंड्सा रिलेटिव्सा सांग्या आनी सपोर्ट करा आमकां सगळ्यांकय धन्यवाद.